गोंयचो कुशळ squash player Yash Phadte US Open junior सर्तीचे फायनलीन पावला. पेजाद खेळ करीत वास्कोचो हो 16 वर्साचो भुरगो आतां भांगरा पदका कडच्यान एकूच जैत पयस आसा. अंडर 17 गटान भारतांतलो मोस्ट प्रॉमिसिंग प्लेयर म्हूण यशाचो हालींच मुंबय भोवमान जालो. गोंयचो यश फडते सध्या बरोच फॉर्मांत आसा. 16 वर्सांचो हो उदेंतो भारतीय स्क्वॉश प्लेयर इतिहासीक कामगिरीच्या नेटार यूएस ओपन ज्युनियर सर्तींत फायनलींत पावला. पेजाद फायट बॅक करीत यशान सेमीफायनलीन अब्दुल रहमान द्विकाक 6-11, 6-11, 11-4, 11-5, 11-9 हरयलो. फायनलींत यश आतां यूएसएच्या आयुष मेनना आड खेळटलो. यशान टॉप सीड अँडरसन लुईसाक क्वॉर्टर फायनलींत हरयल्लो, जाल्यार प्री क्वॉर्टरांत शराफ मोहम्मदाक मारिल्लो. भारतांतले अंडर 17 गटांतलो मोस्ट प्रॉमिसिंग प्लेयर म्हूण हालींच यशाचो मुंबयत भोवमान जाल्लो. यश आतां इतिहासीक जैता पसून एकूच मॅच पयस आसा. Bureau report, Prudent. हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट वॉट्सएप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह पळोवपाक मेळटा. प्रुडंटाक फॉलो करात. नमस्कार.